प्रितीच्या भावणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 5वो विस्वूर वोड 1 ते 11 पर्यंत. लूक चॅप्टर 5 वर्सीस 1 टू 11. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. उपरांत घडलें तें हें, देवाचें उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवतीचो नासलो आनी तो जेरेसरेत तोड्याचे दोडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय तोड्याचे देगेर ताणें 2 होडी पडयली, खारवी देवून रांपणी धुताले. तांतलें एक होडे सिमावचें आसलें, ताचेर तो चडलो आनी ते तोडीक तावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. आनी होड्यार बसून थंय तावन तो लोकांक शिकोवण दितालो. उलोवन जातोच ताणें सिमावांक सांगलें, खोल उदकान वडे भायर व्हर आनी मासली दवरूंक तुमच्यो रांपणी घालात. ताका जाप दिवन सिमावान म्हणलें, गुरुजी रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडो नासलां, तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपोवन घालता. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब मासळी पडली की तांच्यो रांपड्यो पिजूंक पावलेल्यो. आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या वड्यान आसलेल्या भागीदारांक तांणी खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसोर दोनूय ओडी भरली. ते पडना फुडें सिमा पेदरून जेजूच्या पांयां पडून म्हणलें, म्हजे सोरशिल्लो पेल्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसलेले तितले पडलेली मासडी पळोवन सारकेच तोटाकले. तेच परी सिमावाचे भागीदार आसले ते जबेदावाचे पूत जाकोब आनी जुआव. आनी जेजून सिमावांक म्हणलें, भिये नाका, हे फुडें तूं मनशांक दवरतलोय. आनी ओडी तोडीक काडून सगळें सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. प्रितीच्या बाबणीन आयज जे शिवर्तमान आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन पेद्रू, ताजो भाव आंद्रे आनी दुसरे जे शीस आसले जबेदाचे पूत जाकोब आनी जुआव जेजूच्या फाटल्यान कशे आतां वेतात आनी शीस जातात. भाव भयणीनो, जेजू इज्रायली पोरजेक देवाचें उतर शिकयतालो, अजमां कोत्तालो, मिलाग्री कोत्तालो, पेकोणी दितालो लोकांक, आनी खूब लोक जेजूच्या फाटल्यान वेतालो. आनी आतां देव मंदिरान जागो कमी आसलो म्हणून जेजू आतां दर्या कडे दोंगरा वयर लोकांक शिकयतालो, कित्याक लोक हजारांनी जेजूक आयकोंक येतालो. आनी भाव भयणीनो, कितें घडटा ह्या दिसा? जेजू एका दर्याच्या प्रायेर, जेनेसरेताच्या प्रायेर थंयचो लोकांक शिकयता आनी इतलो लोक आहा म्हणून तो पळयता की हे जे खारवी येयल्यात आपलें व्हडें घेवन. आनी तो पेद्रूक म्हणटा, तुजे व्हडे मातशे म्हाका दी, हांव तुज्या व्हड्याचेर बसून लोकांक शिकयता, कित्याक म्हाका जागो ना उबे रावपाक आनी लोकांक शिकोवपाक. म्हणटो शेकीन तो आपल्या त्या पेद्रूच्या व्हड्यार बसता आनी थंयचो थान लोकांक शिकयता, शर्माव दिता, तांकां थंयसर प्रवासन कोत्ता. आनी शेकी भाव भयणीनो सगळें काबार जाल्या उपरांत, शिकोवण दिल्या उपरांत तो पेद्रूक सांगता, तुजें व्हडें घे आनी तुजी आनी तुज्यो रांपण्यो मार. एक रांपणी म्हणूंक ना, एक रांपणी म्हणूंक ना, ताणें म्हणलां तुमच्यो रांपण्यो मारात. कित्याक आख्खी रातभर पेद्रून कांयच धरूंक नासलें, कसलीच मासली धरूंक नासली. आनी ते आतां थकोन पत्तून येयल्ले आख्खी रातभर, आनी जेजू आतां ताच्या व्हड्याचेर बसून आतां शिकोवण दिली. आनी शिकोवण दिल्या उपरांत तो आतां पेद्रूक सांगता तुज्यो रांपण्यो मारात. पूण पेद्रू भाव भयणीनो जेजू कितें म्हणटा? सायबा म्हणटा, आमी आख्खी रात काम करून कांयच आमकां मेळोंक ना, पूण तुज्या उतराक हांव म्हजी रांपणी घालता. रांपण्यो न्हय, आनी तो एकूच आपली एक रांपणी घालता. आनी भाव भयणीनो ताणें देवाचें उतर आयकलें, जेजूचें उतर आयकलें, पूण सगळें आयकोंक ना. जेजून सांगल्यो रांपण्यो मारपाक, ताणें एकूच रांपणी मारली. इतलें निस्तें मेळ्ळें की आतां तांची रांपणी पिजोंक लागली. आनी भाव भयणीनो जेन्ना पेद्रू हें सगळें पळयता, ते आपले शीस पळयतात,
ते इतले थोटकतात, इतले अजाप जातात की आता सगळे जे आपले खारवेचे काम करताले ते सोडतात आणि जिवचे पाटलावदार जातात. आज भाव भयणीनो आम्ही दिसपट्टें देवाचें उतर आयकता. आम्ही सदां काल दिसपट्टें देवाचें उतर आयकता. आम्ही मिसाक वेता सदां काल. आम्ही आयतारचे मीस आयकता, थंयसर आम्ही देवाचे उतर आयकता. आम्ही आज आमकां एक प्रश्न विचारुया, खरेपणी जे उतर आम्ही आयकता त्या उतराची आमकां सजमणी मेळटा काय, आणि सजमणी मेळ्ळ्या जाल्यार ते उतर आम्ही पाळटाव काय, खरेपणी त्या उतरा प्रमाणे आम्ही जियेताव काय, व आम्ही फकत ते उतर आमच्या एका कानान आयकता दुसऱ्या कानान सोडटाव, आणि आम्ही सजमता की आम्ही धर्म केलो जाल्यार, आम्ही इगोरचे गेलो जाल्यार, आम्ही मागणे केल्या जाल्यार आम्ही खरेपणी जेजूचे पाटलावदार जातल्यार आम्ही आमकांच फटयताव. आयज बाबणीनो जेजून आपल्या त्या लोकांक शिकयले, आपल्या शिसांक देवाचें उतर शिकयलें, तें उतर आय आयकलें त्या शिसांनी, तें उतर ताणें पाळलें. आनी आयज आमी पळयता कशे भाशेन पेत्रून सारकें उतर आयकूंक ना, ताणें उतर जेजूचें आयकलें, ताणें एक रांपणी घातली, सगळे रांपणे घालूंक ना, आनी एक रांपणी घाली म्हणून ते ती रांपणी आतां पिजूंक लागली, कित्याक इतलें निस्तें आयलें. आयज भाव भयणीनो जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता, फकत आमकां जें आमकां बरें लागता तें आयकूंक न्हय, पूण आमी सगळें आयकोन आनी तें उतर आयकोन ताचेर नियाळ करून तें उतर आमी पाळूंक आयज सावन आमी सुरवात करुया. कित्याक जेन्ना आमी तें उतर आमी पाळटलें, तें उतर जें आमकां देवान उलयलां, आमकां सांगलां, आमकां ताचो आमी नियाळ करून तें उतर आमकां सजमणी मेळ्ळ्या, आनी तें उतर आमी पाळलां, खरेपणी आमी एक क्रिस्ती जैतिवन जिवीत. आमच्या जिवितांत 50, 60, 100 पर्यंत फळां आमकां मेळटलीं, कित्याक आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चल्ल्यां. खरेपणी आमी एक क्रिस्ती जैतिवन जिवीत जेवंक आयज तर आमी आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर ताणें कितें सांगलां उतरां तें करून आमी तें उतर पाडून आयज तर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोंक आमी एक थाराव घेवया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सर्वंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.